हांगा आमचे युनियन मिनिस्टर आणि आमचे आताचे खासदार तसेच कॅन्डिडेट आमचे ज्येष्ठ श्रीपाद भाऊ तसेच तुमचे लाडके आमदार बाब केदार नाईक हांगा बशिल्ले सगळे मानेस तसेच हांगा जमिल्ले मोठे पुणे सगळे पदाधिकारी उपस्थित भाव आनी भयणींनो मिडियाकूय म्हाका दिसता केदारान सविस्तर विशय आपले तुमचे सांगिल्ले आसात। आज आमी हांगा आयल्या जाल्यार सालिगांव मतदारसंघात भाऊचो दौरो आसा तो पयल्या टप्प्याचो दौऱ्यार पयलो दीस सालिगांवच्यान सुरवात केल्लो आसा आनी सालिगांव मतदारसंघ म्हापसा मतदारसंघ आनी पर्वरी मतदारसंघ हे तीन म्हाका आनी केदाराक बरोबर रावन थंय कामूय करपाक लायिल्लें आसा। ताच्या खातीर विचार जेन्ना आमचे सालिगांव आनी पर्वरी वेगळे काय न्ही भाव भाऊच आमी विचार वेगळे आसूंक शकता पूण शेवटी बरोबरच वता। आतां केदाराक सांगतालो म्हणजे शिगम्याक 3 दीस उरल्या कामां मातशें चालू करप पर्वरी आनी सालिगांवकार शिगमो बरोबर करतात आनी आयतारा आमचो पर्वरीचो शिगमो हे जेन्ना सगळे सेलिब्रेशन्स आसता आनी त्याच टायमार इलेक्शन सुरू जाता एक इम्पॉर्टंट आसा की आमचे ज्येष्ठ नेते श्रीपाद भाऊ हांगा जेन्ना येतात तुमच्या इंटरेक्शनाक तेन्ना एक कळपाक जाय की श्रीपाद भाऊन एज टुरिझम मिनिस्टर आमच्या गोंया खातीर डबल इंजिन सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंताक घेवन खुबशे हांगा कार्य करून घेतले आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर जातूंतल्यान आज टुरिझम डिरेक्टली नाल्यार डिरेक्टली एम्प्लॉयमेंटा खातीर नाल्यार इकॉनॉमीच्या दृश्टिकोनान मेळटा। आजवाचो तुमी जेल म्युझियम घेयात स्वदेश दर्शन स्कीम म्हणत बाकीच्यो सागरमाला स्कीम म्हणत जितल्यो स्किमी आयल्यो ते भाऊचो कारकिर्दीक एज मिनिस्टर ऑफ पोर्ट्स मिनिस्टर ऑफ टुरिझम अँड वॉटरवेज ह्या टायमार सगळे करून घेतले। भाऊचो एक स्टायल आसा की करता पूण उलयना करून दिता। हांव आतां लास्ट 2 वर्सां कमीत कमी हांव कितल्या फावट तकलीफ घाल्या आसतली भाऊ यो दिल्ली आसा दिल्लीच्यान घेवन मिनिस्टराक मेळा मिनिस्टराक मेळून ताजे कडल्यान सँक्शन घे हे सगळे करून येता ती 3 वर्सांकूय एपिश्ट स्किमी जवळ 2,000च्यो सेंटर प्रोजेक्ट स्वदेश दर्शन प्रसाद स्कीम सागरमाला चॅलेंज मोड वेगळे वेगळे स्किमीच्या माध्यमांतल्यान पूर्ण तरेन पर्यटन कशें पावतले लोकांक आनी एम्प्लॉयमेंट कशें जातलें हातूंत भाऊचो खुबसो तेंको आसा। पूण तुमच्या सगळ्या वतीन पयलीं हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता भाऊक एक ताळयो मारून थँक्यू म्हणपाचें आमी करपाक जाय। ताणें जें केलां तें ताजी वळखपत्र जावपाक जाय। आज आमी परत जेन्ना इलेक्शनाक वतात भाऊ रिकॉर्ड 6 टायमार रावता तेन्ना एक 100% जिखतलो हे प्रॉब्लेमूच ना। आज जेन्ना विचार मांडटा जेन्ना मोदीजीचे आमी भारतीय जनता पार्टीचे विकसीत भारत 2047 म्हणून देश विकसीत करपाक आमचो माननीय प्रधानमंत्री भोंवता आनी थंय तो 4 खांब्याचेर उलयता जात पात भेदभाव सगळे सोडून नारी शक्ती युवा शक्ती किसान शक्ती आनी गरीब कल्याण ह्या 4 खांब्याचेर आज देश प्रगतीचे स्टेलीर वचतो आनी आमची 3rd लार्जस्ट इकॉनॉमी करची म्हणून काम जेन्ना करता तेन्ना अंत्योदय प्रमाणे लास्ट घरान पावून त्या समाजातल्या त्या मनशाक विकसीत करत जाल्यार तो गांव विकसीत जातलो तो ती राज्य विकसीत जातलो आनी तेन्ना विकसीत गोंय जाल्यार विकसीत भारत जातले। त्या दृष्टिकोनान जेन्ना चलता आमची एक जबाबदारी जाता की भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते म्हणून तुमच्या कडेन आज आमी विनंती करपाक आयल्या की भाऊचो हो 6th रिकॉर्ड टायम जाल्यार ताका अशी मार्जीन मेळपाक जाय जाल्यार फुडल्यान कळपाक जाय की भारतीय जनता पार्टीक भाऊचो मान आमच्या मुख्यमंत्र्याचो मान आनी आमच्या माननीय प्रधानमंत्रीचो मान दवरतले जाल्यार रिकॉर्ड आमी उत्तर गोंयाक दाखोवंक जाय। ताच्या खातीर आज आयिल्ले आसा। तुमी खुबशे तुमचे विशय मांडले आनी एखादी भाऊच्या पयलीं हांव ते 2 विशय मांडटलोय बी। हे जे विशय मांडले तुमी म्हजे कडेन पयले मांडले केदारा कडेन मांडले मुख्यमंत्र्या कडेन मांडले आनी आज तुमी श्रीपाद भाऊ कडेन मांडले। हांव दशरथा कडेन उलयतालो ताचे कडेन उलयतालो। तुमी पयलीं समजून घेयात की सरकार तुमचे अगेन्स्ट ना सरकार तुमच्या बरोबरच आसा पूण जेन्ना कॉम्पिटिशन वाडटा जेन्ना कोर्ट मदीं पडटा आनी कोण वचून आमचेच भाव वता आनी PIL घालता तेन्ना सरकाराची जबाबदारी दोन्ही वाटेन सांबाळपाची आसता की तुमकां कांय त्रास जावचो न्ही आमच्या गोंयकारांचें पोट सांबाळपाचें पूण योग्य तरेन फुडें वचपाचें। जेन्ना जग वेगळे तरेन वचपाक लागले आमी तशेंच जातले जावंक शकना। ताच्या खातीर त्या प्रमाणे इन्फ्रास्ट्रक्चर चेंज बाकीचे चेंज आमकांय करचें पडटलें। पर्यटन खातें आमी सरकार आमी फक्त फॅसिलिटेट करूंक शकतात। आमकां तुमी जोडिल्ले जाय आनी तुमी एम्प्लॉयमेंट तयार केल्लें जाय आनी हे 2 केले जाल्यार सरकाराचें काम जाता। ह्याच खात्यांतल्यान जेन्ना कोको बिचार आमी येता पर्यटन खातें सांबाळटकर पयल्याच मिटींग जेन्ना केदारा कडेन सुद्दां उलयल्या एकूच हांवें सांगलें आतां संजयाक म्हणलें हांवें की NOC कुमुदाची मातशी हाडून दिली जाल्यार पार्किंग
शॉवर रूम, चेंजिंग रूम, लॉकर रूम हे सगळी व्यवस्था हे करून दिवपाची आमी जबाबदारी पर्यटन खातें, गोंय सरकार नाल्यार भाऊचे सपोर्ट घेवन आमी करून दिवपाचे. भाऊच्या ऑन बिहाफ ऑफ भाऊ तुमकां कमीट करूंक शकता की हे आमी कंप्लीट करता. फक्त एनओसी दियात.